Yadika kyo kardiong sogli binawya. Kaklut sara deva, kaklut koronda koi, bukon valya deva, gonya pusuno doi, patka chiko tavun, makani tortukun, rebot logar maga, nirpol kurun dovun, mosu gunyau koros, ai sawur kun geta, sodans mochi patu, mochi mukar tiuta, kaklut sara deva, kaklut koron dakor, bukon valya deva, gunyau pusunudu. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन Amen. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या आयतारांत आसा आनी हो आयतार खेरीतपणी पवित्र बालपणाक भेटयलोलो आयतार, होली चायल्डहूड. जेजू ह्या संवसारांत येयलो तेन्ना ताणें आपल्या जिवितांत सदांच देवाची खुशी केली. देवाक खालतो आनी मानवलोलो जालो आनी देखूनच देवान ताका इनाम कसो ताचें रुपांतर केलें. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी ह्या प्राचीत काळांत जियेता आसतना खेरीतपणी देवाक खालती आनी मानवलोली जावंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरया आनी सगली बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोळ अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Sumya kaklut ko, sumya kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko, sumya kaklut ko.
प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी आमच्यो खासगी गोरसो बापा मुखार दवरया. म्हाका तुमचे पासत तुमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या पासत सासनाच्या देवा, तुज्या प्रितीवंत पुताक आयकूंक तुवें आमकां फॉर्मायलें. तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्कणां नितळ करून तुज्या मुखामोडाचो पोरचोड भोगूंक आमा सोमेस्तांक पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय, सासनाच्या सासना. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परिक्षा करून घेतली. ताणें ताका उलो मारलो, अब्राहाम, अब्राहाम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसा. देवान म्हणलें, इजाकाक तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक घे आनी मोरेच्या देसांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार तूं ताचो होम करून पेटयतलोय. ते बरोबर वाटेक लागले आनी देवान सांगलोल्या जाग्यार पावले. थंय अब्रामान एक वेदी उबारली. मागीर अब्रामान आपलो हात उखल्लो आनी आपल्या पुताचो जीव काडपाक हातांत एक सुरी दवरली. पूण सरस्पराच्या दुतान स्वर्गांतावन ताका उलो मारून म्हणलें, अब्राहाम, अब्राहाम. ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसा. देवदूतान म्हणलें, तुज्या भुरग्याचेर हात उबारूं नाका, ताका कसलेंच वायट करूं नाकात. तूं देवाक भेटताय म्हूण हांव आतां जाणा. म्हजे खातीर तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका ओरपूंक फाटीं सरलो नाय. तेन्ना दोळे उबारून अब्रामान एक मेंढरो देखलो आनी आपल्या पुताच्या जाग्यार ताचो होम करून पेटयलो. सरस्पराच्या दुतान दुसरे फावटी स्वर्गांतान अब्रामाक उलो मारलो, म्हज्या नांवान हांव सोपूत घेतां असो सरस्परूच उलयता. हे भाशेन तुवें केल्याय देखून तुज्या पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका सोरपूंक तूं फाटीं सरलोय नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजी सोसोत हांव मोळबाच्या नोखेत्र्या पोरी आनी वेळेचे रेवेच्या कोणया सारकी वाडयतलो. तुजी सोसोत आपल्या दुस्मानाची शारां जिखून घेतली. तूं म्हज्या कुशेक खालती रावताय देखून तुजे सोस्तीचें नांव घेवंक प्रितीमोली सोगलीं राष्ट्रां आपणाक आशिर्वाद मागून घेतली. देवाचें उतोरें. देवाचे बड उपकार. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार हांव चलतलों. सगलीं म्हणया, जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतले. कोते दुखीन हांव सारकोच बुडलां. अशें उलयतना पर्यान हांव विस्वास दवरतां. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव मोलादीक. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतले. हांव तुजो चाकोर सर्वेस्परा, तुजो चाकोर हांव. तुजे चाकोरणीचो पूत, म्हजी सांखळी तुवें तोडून उडयलाय. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान पेटयतलो. जबाब. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराच्या नदरे मुखार आमी चलतले.
सर्वेस्पराच्या गौरण्याच्या अंगणात तुजी मार्गां बिडां मोदें जेरुजाल्या सभे मजार सगळीं ताची पोजे मुखार सर्वेस्परा केल्ल्यो आंगवण्यो पालटलो. जबाब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नदरे मुखार आमी चलतले. भाग्योत पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, देव चोर आमचे वाटेन आसात, आमचेर आड कोण आसत? देवान आपल्याच पुताक वाचोवंक ना, पूण आमचे खातीर ताका पराधीन केलो म्हणटूच हें देण्या बरोबर सगळे हेर उपकार तो आमकां दितलो. हाची आमकां खात्री आसूंक जाय. देवान विचून काडल्यात ताचेर कोण तरी घाराणें करीत. देव जर बक्षणे दिता, कोण तरी कास्तीचें फर्मोण मारीत. जेजू क्रिस्त अशें करीत. तो न्हयच आमचे खातीर मेलो, पूण मरणांतलो पुनर्जिवन जालो आनी देवाच्या उजव्याक उबो रावन आमचे खातीर विनवती करता. देवाचें उतरें. देवाचे बरोबकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. लोकलोकीत कुपांतलो बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत केरीत आपुरबायेचो, तांचें तुमी आयकात. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून 6 दीस जाल्या उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुवावाक आपणा बरोबर घेवन एका उंच दोंगरार गेलो. थंय तो एकवडो आसलो आनी ताचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताची आंगोस्तरां लोकलोकीत आनी संवसारांतल्या मोडवला लागीं धोवी करूंक जायना तितली हिमा वरी धोवी फूल जाली. मोइजेसा बरोबर एलिजा तांकां दिश्टी पडलो आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हटलें, गुरुजी, आमी हांगासरूच आसल्यार बरें. तर 3 तोंबू उबारुया, एक तुका, एक मोइजेसाक आनी एक एलिजाक. कितें म्हणचें तें तोच नकळो आसलो. ते भिवन खांपलोले आनी एक खूब ताचेर सावळी घातली आनी कुपांतली अशी एक जाप जाली, हो म्हजो पूत, ताचें आयकात. ओचीत भोंवतणी नदर मारून जेजू बगर आपणा बरोबर आनी कोण ना ताका हें दिश्टी पडलें. दोंगरावेलो देंवताना मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनो जायसर देखलां तें कोणाकूच सांगिनाका म्हूण ताणें तांकां हुकूम घातलो. पुनर्जिवन जायसर हें कितें गाय म्हूण एकामेका कडेन विचारून तांणी ही आज्ञा आपणा भितर सांबाळली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या इस्तानो, आमी जायते फावटी पळयलां भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी वाडलोल्यांक लेगून जायते फावटी आगवड लागता आपल्या आवय बापायक मान रेस्पेद दिवंक, तांचें सांगणें आयकूंक आनी तांकां खालती रावंक. कांय दीस फाटीं एके फिरगोचेन गेल्या उपरांत मीस भेटयल्या उपरांत भायर उबो आसलेलो तेन्ना एक आवय ल्हान भुरग्याक घेवन म्हजे सोयशी आयली आनी अशी सांगूंक लागली, फादर, म्हजो घरकार म्हाका जायते त्रास दिता
म्हजेर हात उखलता, वायट उतरांनी म्हाका पाचारता, म्हाका रेस्पेद दिना. आनी हे सगळे भुरगीं पडयता आनी आतां तिवूय शिकल्या. तांकां शिकूंक लायल्यार ती म्हाका मारूंक येता. सगल्या वगत मोबायलार खेळटा आनी कितेंच सांगलोलें आयकना. मोगाच्या इस्तानो, अशें जरी तर आमी आमच्या कुटुंबान आनी वावराच्या जाग्यार करीत जाल्यार आमच्या वडिलांक आनी देवाक आमी डिसओबे करता. मोगाच्या इस्तानो, आयचे पयले वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें घेतलां. आयज आमकां अब्राम भावार्थाच्या बापायाची खबर मेळटा. ताचें आख्खें जिवीत एकाच उतरान आटापूं येता आनी तें म्हटल्यार ओबिडियन्स. तो बापाक इतलो खालतो आनी मानवलोलो जालो की बापान ताका म्हटलें, तुवें हें सगलें म्हजे पासत केलें आनी तुज्या पुताक म्हाका भेटोवंक लेगून तूं राजी जालो देखून हांव तुका आशिर्वाद दितलो. अंतरोडा वेल्या नोखेत्रां परी आनी दर्याचेर रेंवेर आसलेल्या रेंवे परी हांव तुका सोसोत उत्पन्न करतलो. मोगाच्या इस्तानो, हें सगलो इनाम अब्रामाक फावो जालो कित्याक तो बापाक खालतो जालो देखून. बाग्योन पावलो रोमकारांक बरोवन म्हणटा, देव आपल्या खाशा पुताक लेगून वाटोवंक ना. आमचे सोडवणे खातीर ताणें ताका भेटयलो. जसो अब्राम बापाक खालतो जालो तसो जेजू बापाक खालतो जालो आनी देखूनच ताका इनाम कसो बापान पुनर्जीवन केलो आनी तो आतां बापाच्या उजव्याक बसला, आमचे पासत विनवती करता. मोगाच्या इस्तानो, आयज आमी आमकांच प्रस्न करुया, हांव देवाक कितलो खालतो आसा काय? हांव देवाचें उतर आयकतां, ताचे मानामेत हांव पाळटां काय? आयज 3 वस्तू आमच्या जिवितांत करुया. पयले सुवातेर देवाक होयकार दिवन ताचे गोवाय जावया. आनी कशें जातलें हांव काय? जेन्ना जेजून देवाक होयकार दिलो तेन्ना देवान ताका रुपांतर फावो केलें. आयज जेजू भाशेन आमी देवाच्या उतराक खालती रावन ताच्या रुपांतराचे भागीदार जावया. कित्याक मोडणेच्या पुस्तकान आमकां अशें मेळटा, गॉड ब्लेसीस दोज हू ओबे हिम. तर मोगाच्या भावा भयणानो, देवाचें उतर आयकुया, ताच्या मानामेंता परमणे जिवोया, तेन्नाच देव आमकां ताची आपुरबायेची भुरगीं म्हणटलो. दुसरे सुवातेर देवाच्या मोगाची जाणवाय आमकां ताचे गोवाय जावंक आपयता. आनी कशी जातलें हांव काय? बाग्योन पेद्रू अशें म्हणटा, देवा तूं सगलें जाणाय, तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण. आनी उपरांत सुवामाच्या पुस्तकान आमकां मेळटलें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजी आज्ञा सांबाळटलो. मोगाच्या इश्टानो, देवाची आज्ञा सांबाळुया, ताच्या मोगाची हातयारां जावन दुसऱ्यांकूय मोग करूंक हुस्कावया. आनी तिसरे सुवातेर देवाच्या बळान भिरांतीचेर जोयत व्हरुया. कित्याक बाग्योन पावलू रोमकारांक बरोवन म्हणटा, देव आमच्या सांगात आसत तर आमचे आड कोण आसत? आमकां समाजांत जियेत आसतना जायतो पियर प्रेशर आसतलो डिसओबे करपाक, देवाचे मानामेत ना पाडूंक, ताची खोशी ना करूंक. पूण हें सगलें ह्या प्राचीत काळांत
मागण्या उदेशी देवाच्या बोडाचेर पातयेवन सगले भिरांतीचेर जोयत व्हरूंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी प्रथमेच्या रुचणारा आणि जेजू क्रिस्ता तशें एकल्यास्पदा आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीस मोलो आंकवर मरे थंय सोलमोलो पावस पिल्या ताका हाल्ट आनी कोश्ट नुसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांत जिव्या आनी मेलोल्यांची मुत्सुबी करूं येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकदार पातकाची भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान भरून आमच्यो गोरसो आमी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोचेक देवाच्या उतराची गोडसाण वांटताना देवाच्या उतराक मान दिवं आनी ह्या उतराच्या उजवाडान आपली जिविताची पावलां मारूंक शिकूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोगीं आयकून घे. आमच्या सरकारी राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी पोचेच्या उस्क्या कोतीचे ताळे आयकून पोचेक बऱ्याक पडटा तसले निर्णय घेवंक आनी ते वेव्हारांत घालूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोगीं आयकून घे. हो प्राचीन काळ आमच्या जिविताचें रुपांतर करूंक देवान आमकां दिल्लो सोयेक जावं आसा. आमचे आदले पातकी जिवीत सोडून नव्या कृपेचें जिवीत आपणावंक जेजूच्या मैमवंत रुपांतराचे वांटेली जावचे भाग मेळूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोगीं आयकून घे. आयज पवित्र बाळकपणाक भेटयलोला पाळटना आमा समेस्तां सवें आनी अदीक करून आमच्या भुरग्या तरणाट्या सवें मिशनरी मौन आनी उर्बा दिसान दीस वाडूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा आमकां दोगीं आयकून घे. बापा विश्वासान आमी तुज्या पांया सोशी आमची मागणी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. आमची दोनां उबारून सुरवेस पोरक भेटूया. आमचे दोळे उबारून देवा वाव पळोवया. आमचे कळे सुबारून देवा काळजाक मेळुया.
देवाच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग वपुया दोनया तुझ्याच बरेपण आठव ओन्या सोर्यादाना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी काणा पिवण म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, हे बोलये वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी पास्काची परब फावो ते परी समरुमचे खातीर तुज्या भावार्थ्यांक कुडी ओतम्यान पवित्र कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कोश्टा मोरनान मोहिमेवून पुनर्जिवनपणाची वाट अशें शास्त्रान आनी परवाद्याच्या बरोवप्यांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या स्वताची आमकां खात्री दिवच्याक आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदी फुडेंच जेजून शिसांक कळोवन दाखयलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मोहिमेचो परवळ तांच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सुर्गीच्या दोलबारा सांगाती पृथ्वीमेर थांबोन आसतना तुजें किर्तन आमी निरोंतरी उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीच पुरी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जिवनपण आमी पुरगटा. तुज्या येण्याक आमी ओंत्रेकता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही जोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवास जावं आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे सागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें परसोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती भाग्योन जुजे तिचो पती भाग्योन धर्म दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय सामकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सस्ताच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जाया तुझीशी येतो जेसू आमचीशी तू राव जेसू तू एकलोच आमचो विश्वास तूच आमचो विश्वास तुझेशी येतो जेसू आमचीशी तू राव जेसू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास जोड लागता जिवीत जेसूशी येया बारुबार दिवपी समाधान करपी तो एकलोच आसा जोड लागता जिवीत जेसूशी येया बारुबार दिवपी समाधान करपी तू एकलोच आसा तुझेशी येतो जेसू आमचीशी तू राव जेसू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोहिमेवून संस्कार आमी घेतला तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या जेवणान तूं आमकां वांटोय दिताय देखून आमी तुका काळजान तावन दिनवासतां जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमीन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार आयकोल्या उतराच्या उजवाडात संवसारांत आमी वचूं जाय जिविताच्या उंड्या पावसनात संवसारांत आमी वचूं जाय एकामेकांक आनी बावार्दान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दवरया एकामेकांक आनी बावार्दान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता